गायन घेऊया I3 पेज नंबर 116 I3. Dewa solo ao pois gela Ada turi pagi sota Patkawato saityo sola Ada dori ortu eta Zaidi morsa patkarola Ada dori olkungeta Mabuinashe ato gela Ada dori mafi सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो तुमकां दिव आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटीन. आयची मिसाची भेट आमी भेटयता सोंपून गेल्ल्या आल्फ्रेड फेर्नांडीस ह्या आमच्या भावाच्या आत्म्या पासत देवान ताका सर्गीचे सुख फावो करूंक हे भेटीन मागुया. हेर सगळी आमची जण एकल्याची मागणी ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. रिचा भाव भयणीनो, आमकां जैत आनी हार हाजे मदें सगल्यांक जैत सगल्यांक जाय, हार कोणाक नाका. आनी ह्या पासत आमी जैत आमकां घेवंक सोदता, हार दुसऱ्यांक दिवंक सोदता. पूण जायते पावटी तांचे मदें विचून काडटा आसतना ज्यो वस्तू आमकां जैत घेवंक जाय त्यो करिनासतना आमी घोडये हार आसा त्या वाटेन उरता. देवा लागीं बोगसणे मागुया. ह्या मिसाचे सुरवातेक जायते पावटी देंवचाराचेर आमी झूज मांडलां, पूण पातकान पडून आमी हार घेतल्या. असलें आमच्या चुकीचें देवा लागीं बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्पद्विदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो हांव चारून सांगता, मनार चिंतून तोंडान सारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. म्हजो अपराध, म्हजो अपराध, म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्पद्विदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. कोनवळे बापा, तुजी काकलूत आमी खालतेपणी मागता. प्राचिता वरवीं आमकां नितळ कोर आनी बऱ्या कोरण्यांनी आमचें जिवीत सुफोड करूंक आमकां शिकय. खऱ्या मनान तुजे कायदे पाळूंक आमकां आदार दी आनी वाटेर कसलेच आडकोडींक सांपडनासतना पासकांची परब समारंभूंक आमकां पावय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना. आमीन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी सर्वेस्परान मोइसेसाक म्हणलें, चल देव आता, कित्याक इजिप्तांतली तुवें भायर काडली ते तुजे पोरचेन पातक केला. हांवें तांकां वाट नेमून दिल्ली, ती तांणी रोकडीच सोडली. कडयलोल्या भांगराचो एक पाडकुलो करून ताचे मुखार ती साश्टांगी पडली आनी ताका बसून तांणी ताका योदनाच्यो बोलयो भेटयल्यो. तांणी म्हणलें, इस्रायला,
हो आसा तुजो देव, ताणेंच तुमकां इजिप्तांतली भायर काडल्यांत. सर्वेस्परान मोइजेसाक म्हणलें, ही पोरजा निबोर मोनाची म्हूण म्हाका बरें घुमून आयलें. म्हाका सोड आतां. म्हजो राग तांचेर जोळटलो आनी तांचो हांव भस्म करतलो. पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. पूण मोइजेसान सर्वेस्परा आपल्या देवाक तोंड करपाक ताका अशें प्रार्थन केलें, सर्वेस्परा, तुज्या बावलाचे पोदवेन आनी हाताच्या बळान तुवें तुजे पोरचेक इजिप्तांतली भायर काडून हाडल्याय. तर कित्याक म्हूण आतां तुजो राग तिचेर जोळूंक दितलो? तांचो घात घेवपाक, दोंगराचेर ती मरून वचपाक आनी प्रितुमे वेली तांकां नाच करपाक ताणें तांकां भायर काडून हाडली, अशें तूं इजिप्तकारांक म्हणूंक दितलोय? तुजो जळटो राग निवून दी, तोंड जा आनी तुजे पोरचेचेर हें नश्ट येवंक दिवं नाका. अब्राहम, इजाक आनी जाकोब तुज्या चाकरांचो उगडास कर. तांकां तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन अशी भास दिल्याय. मळबाच्या नोकेत्रा परी हांव तुमची सोंसोत वाडयतलो आनी हो तुमकां हांवें बासायला तो सगलो देस तुमचे सोस्तीक दितलो आनी ती तो सदांकाल आपले दायज कशें भोगतली. आनी सर्वेस्पोर तोंड जालो आनी जे तो आपले पोरचेचेर नश्ट हाडूंक सोदतालो तें ताणें सोडून दिलें. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. परतून म्हणुया, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. ओरेबाशी तांणी एक पाडकुलो घडलो. कडयलोल्या भांगराचे मुर्तीची ती पुजा करूंक लागली. आपल्या मोहिमेवून देवाक सोडून तोंड कातोल्या बैलाची तांणी मुर्ती दवरली. जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तांत ताणें केल्ली वर्ती कर्तुत्वां, कानाच्या देसांत नवला विस्मिता, तांबड्या दोर्यांत अजापाचे चमत्कार, तोरी देवाक आपल्या तारकात ती विसरली. जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून तो तांचो नाश करूंक येवजितालो. पूण भस्म करूंक आयतो जाल्लो राग पेल्यान काडच्याक तांचे खातीर विनोती करूंक ताचे मुखार जालो उबो मोइजेस ताणें वेचून काडलोलो. जबाब, तुजे पोरचेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. उद्गार. देवान संवसाराचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. ताचेर विस्वास ठेवतात तांकां सासणाचें जिवीत मेळटा. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. जुवांवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोव्या. जेजून जुदेवांक म्हणलें, हांवूच म्हजे विशीं गोवाय दीन जाल्यार म्हजी गोवायकी नीज न्हय. म्हजे विशीं गोवाय दितलो दुसरो कोण आसा, आनी जी गोवाय तो म्हजे विशीं दिता ती नीज म्हूण हांव जाणा. तुमी तुमच्या निरोप्यांक जुवांवाशी पाठयले आनी ताणें स्वता विशीं गोवाय दिली. हांव मनशांचे गोवायकेचेर धरलेलो ना, पूण हांव असो उलयतां जाल्यार तुमच्या तारणा पासत उलयतां. हांव एक जळटो आनी लोकलोकीत दिवो जावन आसलो आनी ताच्या उजवाडाक
इल्लो वेळ मुरगोटूंक तुमकां बरें दिसलें. पूण म्हाका आसा ती गोवाय जुवांवाची गोवायकी परस व्हड. जीं कामां बापान म्हाका संपादूंक दिल्यान हांव करतां तींच कामां. बापान म्हाका पाठयला म्हूण म्हजे विशीं गोवाय दितात आनी म्हाका पाठयलेल्या बापानूच म्हजे विशीं गोवाय दिल्या. ताचो ताळो तुमी कदींच आयकूंक ना, ताचें रुपूय तुमी कदींच पळोवंक ना, आनी ताचो शब्द तुमचे सवें रिगूंक ना. कित्याक जाका ताणें धाडला ताचेर तुमी विस्वास ठेविनात. शास्त्र लिखितांनी सासणाचें जिवीत आसा म्हूण समजून तुमी ती चित घालून वाचतात. खरें म्हणल्यार तींच म्हजे विशीं साक्षी दितात. तरी पूण तुमकां जिवीत मेळच्याक म्हजेशी येवंक तुमी राजी नात. मनशाचो जो मान म्हाका मेळत ताची हांव पर्वा करीच ना, पूण हांव तुमकां पक्की वळखतां. देवाचो मोग तुमचे सवें नाच. म्हज्या बापाचे नांवी हांव आयलां आनी तुमी म्हाका मानून घेनात. दुसरो कोण आपल्याच नांवान आयलो तर ताका तुमी मानून घेतल्यात. तुमकां भावार्थ कसो आसूं येत? कित्याक म्हणल्यार तुमी एकामेकाचो मान घेवन खुशी जातात, पूण एकल्याच देवा कडचो जो मान येता ताची तुमी पर्वा करीच नात. बापा मुखार हांव तुमकां लावून दितलो म्हूण समजू नाकात. मोइजेसाचेर तुमी विस्वास दवरतात तर तोच मोइजेस तुमकां लावून दितलो. तुमी मोइजेसाचेर विस्वास दवरलेलो जाल्यार म्हजेरूय विस्वास दवरतले आसल्यात, कारण ताणें बरयलां तें म्हजे विशीं बरयलां. पूण ताच्या बरोवपाचो तुमकां विस्वास ना जाल्यार म्हज्या उतरांचो कसो म्हूण तुमकां विस्वास आसूं येत? जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखणी तुका क्रिस्ता. हांव न्हयतो तो मी नवेच अशें म्हणून मराठीन म्हणटात. हांव न्हयतो. भाव भयणीनो, हांव न्हयतो म्हणटा तें घडये आमी जण एकलो आमकां लायतले. भोव करून आयचें शुभ वर्तमान जें आमी आयकता, जेजूच्यो फिर्यादी, जेजू एके भाशेन गुणगुणटा, एक कंप्लेन करता. इस्रायल परजा आमी पळयत जाल्यार असल्या कंप्लेनांनी भरलेली फिर्यादी मांडप, गुणगुणप, तशेंच वाद विवाद करप, उलोवप, भासाभास करप, हें इस्रायल परजे मदें एक घडपी वस्त. देवा कडेन पासून एके भाशेन वाद विवाद केल्लो आमकां दिश्टी पडटा. आयच्या पयल्या वाचपान मोइजेस देवा लागीं वाद विवाद करता. देवूय उलयता, मोइजेसूय उलयता. देवाचें मोइजेस आयकता आनी देव मोइजेसाचें आयकता. ही भासाभास. भाव भयणीनो, जायते पावटी आमचो वाद विवाद जो आसा तो चड करून फकत आमी उलोवपाक सोदता. हांव उलयतां, तूं आयक. देखून चडशे आमचे वाद विवाद जे जातात आमचे मदें, जावं आमच्या घरा भियान एकामेका मदें जे वाद विवाद जातात, वो शेजाऱ्या मदें वाद विवाद जातात, वो आमी कोणाय लागीं वाद विवाद करता ते काबार जातात तेन्ना तांचें कन्क्लुजन आमकां मेळना. कारण हें आमी फकत उलोवपाक सोदता, आयकूंक सोदिना. आयच्या पयल्या वाचपान मोइजेसान आयकून घेतलें. देव कंप्लेन करता. देवाचें एक फिर्याद कशी. चल देव आतां. देव म्हणल्यार खंय धांवन देव? तो मोइजेस देवाशी आसलेलो. देव ताका हे कायदे बरोवन दितालो सगळे. आनी तेन्ना आतां म्हजे लागीं उलयला, म्हजे बराबर रावला, हे कायदे शिकपाक प्रयत्न केल्यात, पुरो आतां देव. आनी देव कित्याक? देव हे परजेचेर कंप्लेन करता. तुवें इजिप्तांतली जी भायर काडून हाडल्या ते परजेन पातक केलें. ती परजा अविस्वाशी परजा जाली. ती परजा आतां बैलांचो पुतळो करून ताका देव म्हणून मानता.
देवा मुखार भाव भयणीनो, देवाक आनी कसलेंच परजेचेर आपली कंप्लेन आसा अशें दिसना. सोडून जेन्ना अविस्वाशी जाता परजा, दुसऱ्या देवा फाटल्यान धांवता, तेन्ना देवाचें कंप्लेन कशें आमकां दिसती पडटा. आनी आयच्या ह्या पयल्या वाचपान केरीत भाशेन देव मनशां भाशेन उलयता. खरेपणी देवाक पडलेलें आसूंक जाय आसलेलें काय? देव परजेचेर धरलेलो आसा काय? देव परजेचेर धरलेलो ना, देव आमचेर धरलेलो ना. तरी आसतना देव आपूण मनशां सारको सकयल देंवलो आनी मोइजेसाक दाखयता, खरेपणी जें कितें हे परजेन केलां तें म्हाका दुखता. जें कितें ही परजा करता ताचो म्हाका राग येता आनी ताचो निकाळ हे परजेक हांव भस्म करून उडयतलो. देवान आब्रामा लागीं करार केल्लो, जे भाशेन मोइजेसान देवाक उगडास केलो. देव विसरला अशें न्हू, देव विसरना. एके भाशेन मोइजेस आपणाकूच उगडास करता, आपले परजेक एके भाशेन उगडास करता की देवान आब्रामा लागीं हो करार केल्लो, जाकोबा लागीं करार केल्लो, हो करार सांबाळूंक ही परजा आतां मुखार येता. आनी हीच परजा जाणी हो करार आब्रामा लागीं केल्लो तो सांबाळूंक जाय, ती परजा देवाचेर आड गेल्या. आनी देखूनच देव मोइजेसाक सांगता, तुजी सोसोत हांव वाडयतलो, तुजें एक हांव व्हड राष्ट्र करतलो. आनीक एके भाशेन देवाचें आश्वासन, आनीक एक नवो करार सो दिसलो. पूण मोइजेस देव जें कितें जाय, देवाक जें कितें जाय तेंच उलयलो. तुवें जो करार आब्रामा लागीं केल्लो आनी हें राष्ट्र तुवें घडोवन हाडलां, तूं हें राष्ट्र घडोवन हाडटाय, तांकां आतां मोदेंच हाडून तूं ह्या अरण्यान मारून उडयतलो? प्रश्न मुखार चिंतप, कितें जातलें अशें करीत जाल्यार. आनी खरेपणी देवान ताचें मानून घेतलें अशें आमकां हें वाचप सांगता. देव थंडवलो, देव गरम जावचो ना खरेपणी, पूण पवित्र पुस्तक आमकां देवाक मनशा भाशेन करून आमकां सांगता, कित्याक आमी समजून घेवपाक जाय. भोव करून अशें आमी जेन्ना भासाभास करता, वाद विवाद करता, तेन्ना आमचो राग चडटा. हें आमी सगल्यांनी अणभवलांच आसतलें. आमच्यान सोसूंक जायना. भोव करून दुसरो जो कितें उलयता तो म्हाका जाय ते भशेन जरी तर उलयना जाल्यार म्हाका राग येता. दुसऱ्याचो आर्गुमेंट जो आसा तो म्हजे प्रमाणे लॉजिकल ना जाल्यार म्हाका राग येता. आनी त्या उपरांत मागीर आयकप ना एकामेकाचें. आनी मागीर ते आमचे आर्गुमेंट्स आनीक खंय पावतात. केस्तांवां झगडीं कितलो तेंप आमी एकामेका लागीं उलोवपूच ना. हो जो मुद्दो आसा तो सुटावो करपूच ना. जायत्यांनी आमी ह्या आमच्या घराब्यांत गड्यो अणभवला, आमच्या शेजाऱ्या मदें गड्यो अणभवला, आमच्या वावराचे सुवातेर गड्यो अणभवला. जाल्यार भाव भयणीनो, आयचे शुभ वर्तमानान आमकां जेजूची फिर्याद, जेजूचें कंप्लेन आयकूंक येता. देवान पाठयलेलो पवित्र पुस्तक ताचे विशीं उलयता, मोइजेस ताचे विशीं उलयता, प्रवादी ताचे विशीं उलयल्यात. आनी हो लोक पवित्र पुस्तकाचो लोक, देवाचें उतर वाचपी, देवाचें उतर समजोवपी, देवाचें उतर मानून घेवपी अशें ते म्हणटात. आनी तरी आसतना जेजू विशीं, आपणा विशीं जें कितें बरयल्लें आसा तें तुमी मानूनच घेनात, बेपरवा करतात. आनी बेपरवा करप म्हणल्यार कितेंच आमी सारकें करूंक पावना. आयज आमच्या जिवितांत जरी तर आमी पळयले जायते प्रश्न जे आसात ते बेपरवेक लागून आमी बेपरवा केल्ली आसा. जायत्या वस्तूंची आमी बेपरवा केल्ली आसा, कायद्यांची. जावं आमी वडील, जावं आमी बेस्ती परजा, आमी हे कायदे जे आसात देवान दिल्ले, वो राष्ट्राचे कायदे आसात, आमच्या देशाचे कायदे आसात, ह्या कायद्यांची बेपरवा केल्या. आनी बेपरवा करपाचें कारण कितें? म्हाका इल्लोसो फायदो जायो. हे कायदे जरी तर पाडीत जाल्यार म्हाका इल्लेशें लुकसाण जाता. दुसरो आमचे लागीं एक्सक्यूज आसा, ना दुसरे कोत्तात न्हू, दुसऱ्यांनी मोडल्यात न्हू ते कायदे, दुसरे इलिगल बांदतात न्हू आपलीं घरां, हांवें इल्लोसो बांदीत जाल्यार कितें जाता? बेपरवा केल्ली आसा कायद्यांची. आनी ह्या कायद्यांची बेपरवा करून जे दोशीर आयज आमी आसा ते दोशीर आमी आयज पावल्लीं आसा. आनी हे दोशीर पावल्लीं आसात तेन्ना तातूंतलीं भायर सरूंक जरूय तर आमकां कोणें उजवाड दाखयलो जाल्यार ताची आमी बेपरवा करता. आनी ह्या पासत जेजू ह्या आयच्या शुभ वर्तमानान एके भाशेन दुखी जावन हे परजेक
जे आपणा लागीं आयल्या तांकां आपलें मन उक्तें करता. कंप्लेन जेजूचें. तर भाव भयणीनो, आयच्या दिसाक आनीक एक आमकां उरलो. सगलें जाणा जाल्या उपरांतूय तुमी म्हजेशी येवंक राजी नात. सगलें जाणा जाल्या उपरांत, आयकल्या उपरांतूय जें कितें हांव सांगता, जिवीत दिवपाचें उतर जें आसा तें तुमी पाळूंक राजी नात. आनी जरी तर तुमी पाळपाक राजी नात जाल्यार निसंटनाचे वाटेर तुमी वेतात. हें जेजू खेरीत भाशेन आयज आमकां कळयता. आयकूंक येता काय आमकां? आयकूंक तयार आसा काय आमी? आमी तींच निबोर मनाची, निबोर काळजाची मनशां. आमी जें कितें चिंत्ता तेंच सारकें. असले सेर्मांव आमी कितले आयकले, पवित्र पुस्तक कितले फावटी आयकलें. ह्यो फिर्यादी ज्यो जातात, कंप्लेन्स जीं जातात, गुणगुणप जें जाता आमच्या घरांनी, आमच्या समाजान, तें आमी जायते फावटी आयकलें. कांयच फरक पडपाचो ना, कांयच जावपाचें ना. असलो आमचो घडये आयज एटिट्यूड जाल्लो आसा, असली आमची वागणूक जाल्ली आसा. तर हे मिसाचे भेटेन आयज खेरीत भाशेन आमकां कृपा मागुया. आमी आमची वागणूक बदलूंक, आमी आमचे दोळे उगडूंक, आनी देव आमचे लागीं करार करता तो आमी सांबाळूंक. देवाक राग हाडूंक न्हय, पूण देवाचो राग थंडावंक. मोइजेसान व्हडलें काम केलेंशें आमकां दिसता. देवाचो राग थंडायलो. देवाचो राग कोणाच्यान थंडावंक जायना. देवाचो राग थंडावंक मनशांची गरज ना. पूण खेरीत भाशेन मनशान समजून घेवंक देव मनशां लागीं ही भासाभास करता, आमचे लागीं भासाभास करता. फुडें देव आमच्या मुखार येवन मोइजेसा लागीं उलयलो ते भाशेन उलोवचो ना. पूण जें कितें आमचे भोंवतणी घडटा, ज्यो घडण्यो आमकां दिल्यात, इव्हेंट्स दिल्यात, जे मनीस आमच्या जिवितांत देव हाडटा मदेंच, ते आमकां हेंच देव आमचे लागीं उलयता तें आयकूंक आपयता. हीच कृपा आमकां सगल्यांक दी म्हूण मागुया. गायन घेवया C26, पेज नंबर 39. C26. तुझ्या उदारपणांत आमकां देता, तुवें दिलान मनशाच्या वावरांत दिलात आमकां जिविताचें. तुझ्या उदारपणांत आमकां दिलात दाखवाचो सर्त दाखवाडी दिलान मनशाच्या म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या सर्वेस्पर मानून सर पदवीदारा देवा, आमी तुजीं भुरगीं एकदम असोक्त. ह्या बलिदाना वरवीं सगल्या वायटांतली आमकां नितळ कर आनी आमचे असोक्तायेक सदां तुजो बळिश्ट आदार दी. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमीन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसा. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूं. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळयान सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्याग उपास करून तुका दिन वाचूंक तूं आमकां फरमायताय. ताचे वरवीं आमचे पातकी सैम आमी दमावन दवरतल्या, अशें आमचे मस्तीचेर आमी जैत व्हरतल्या. तुज्या काळजाचें उदारपण आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमी काळजान उदार जातल्या आनी आमकांच उणें करून गरजेवंतांक आदार दिवंक पावतल्या. हे परी आमचे सोडवणेचे परबेक तूं आमकां तयार करताय देखून सगल्या तुज्या दुता भक्तां सांगाती तुजी स्तुती आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्याच्या वैभवान
उत्सर्गीन तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उत्सर्गीन तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात बाबार्थाचो गुट पोर गोठुया तुझ्या गुसानी पोरोची ओपणा ओवी नुवेनाका सोडली सोम्या संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्लोल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन जुजे भाग्योन धर्मदुता भाग्योन जुजे वाज आनी भाग्योन फ्रांसीस शावेर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना जैत आनी हार आमी जी भासाभास आनी वाद विवाद करता तातूंत न्हय पूण एकामेकाची काळजां जिखूंक आनी एकामेकाची काळजां जिखपाचें हारूंक ताचेर धरलेलें आसा जाल्यार देवाशी आमी येवन काळजां जिखूंक शिकूंक आमकां कृपा मागुया सगळीं बाराबर जेजून शिकयल्लें प्रार्थना बापाक उबारुया आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीं आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन उतरेकता तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशी परमणी तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासनाक सोम्याची शांती सदां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया
देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर देवाचे शेले तू संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. आत्मीक कुमयाव खातीर मागणें मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित संस्कारां तू भोव पवित संस्कारां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता. हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. आशेता. हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारांत घेवंक संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये. म्हज्या काळजान ये. तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजून आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकपडटा. तुका एकवडटा. तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. म्हाका दिवं नाका. आमेन. आमेन.
ताच्या ओतोसकोणान म्हजे कायदे हांव खंचयतलों, तांच्या काळजांनी हांव ते बरयतलों. हांव जातलों तांचो देव आनी ती म्हजी पोरजां, म्हणटा सर्वेस्पोर. प्रार्थुया. काकलुत्सारा देवा, जेजूच्या कुडी रोगताचो संस्कार आमी घेतला, ताचे खातीर तुका दिनवासून बरवशान आमी हें मागणें करता. सगळीं आमचीं पातकां भोगोस आनी आमच्या गुन्यांवांचो भार आमचे वयलो काडून आमचीं काळजां चड आनी चड निर्मळ कर. अशें तूं दिताय ती सोडवण व्हडा संतोशान पुर्तेपणी जोडूंक आमकां पावय. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. भाव भयणीनो, उगडास करता. फाल्यांच्या दिसाक, फाल्यां सांजेर आमचो नायट विजील, रात जागरण जातलें. आनी परवां हॉलिडे आसा, गुडी पाडवाची पब्लीक हॉलिडे आसा. म्हणटच सगल्यांनी आमी जाता ते भाशेन वांटो घेवंक प्रयत्न करचो. भोव करून तरणाट्यांक सगल्यांक उलो ह्या नायट विजिलान आमी भाग घेवंक आनी ह्या आमच्या रात जागरणांतल्यान आमची मागणी आनी आमचें बरेपण आमी देवाक उबारूंक. तशेंच हे नायट विजील चलयतले ते यादनिकां पासत, तरणाट्यां पासत आनी हेर मांडावळ करतल्यां पासत आमी मागुया. हें बरे भाशेन सगळें जावंक. आनीक एक खेरीत उगडास आमचे कॉन्फ्रारीच्या नवे समिती विशीं. आयतारा दीस 3 तारखेर दुसऱ्या मिसा उपरांत इमाकुलाद कोसेसांव कॉन्फ्रारिया, म्हणल्यार जे ब्लू आसात, ते ब्लू कॉन्फ्रारिया आसात, तांची जनरल बॉडी मिटींग जातली. आनी हे जनरल बॉडी मिटींगेक तांची नवे समितीची वेंचणूक जातली. तशेंच बोपाड सायबिणीची कॉन्फ्रारिया जी आसा 5 तारखेर एप्रिलाचे सांजेर 6 वाजता जनरल बॉडी मिटींग जातली. आनी हे जमातीक तांची नवी समिती वेंचून काडटल्यात. मागता सगळ्या कॉन्फ्रारीच्या वांगड्यांनी चुकयनासतना भाग घेवंक. थोडे जाण दोनूय कॉन्फ्रारींनी आसात, तांणी दोनूय कॉन्फ्रारीच्या जमातींनी वांटो घेवंक आनी एक बरी समिती आमी वेंचून काडूंक. देवा लागीं आमी हेंय मागणें ह्या दिसांनी दवरुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सव्यास सुर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमीन. वचून यात. जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे तशेंच आयतारा दिसाक सगळ्या भुरग्यांक, सगळ्या दोतोनीच्या भुरग्यांक 9 वाजता मीस आनी मीस जाल्या उपरांत अर्ध्या दिसाचो हो रेतीर. किरीत भाशेन आमची तरणाटीं हो रेतीर तांचे पासत घडून हाडटात. सगळ्या भुरग्यांनी ह्या मिसाक आनी ह्या अर्ध्या दिसाच्या रेतीराक भाग घेवचो. गायन घेवया I6 पेज नंबर 118. I6. Jesu,